तुम्ही पळतात GNH. Lagi muji mai. Oh, melo kitre. रस्ता पोच मरे. जॉन बाब टायर झाल्या मरे ब्रेक आनी कशें लागतले मुझे भाषे हड्डे झाले इथे. हॉडी चेंज कर मरे कितें टायर चेंज कर मरे खंय चेंज केला बरें येच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यार नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी Wah, मॅगविल्स wah, टायर चेंज टायर सर्विस wah. नायट्रोजन गॅस बिल अलाइनमेंट अँड बॅलन्सिंग अरे वा. पेपरलेस बिलिंग आनी जायतें हे सगळें बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विस आहा गाडी सारखी बटर आणि सर्व्हिस सारखी फास्ट मरे. फास्ट नो एक्सप्रेस योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव आनी मग दोतोरागे वच मरे पळय